आत्म्याचे नावे आमीन. सुरुवातीचे गीत घेऊया वो मोगल माय T12. आत्मांता देवा सर्वपदरा बाबा सगळ्यात प्रेमीच्या रोसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गौरी सांभाळलो आगवानमध्ये ताय जन्मलो पोच पिलाता काल ताने कोस सोसले ताका हुसात सोडलो तो मेलो आणि ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सूर पृथ्वीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तांची आनी मेलेल्यांची मुसंबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणे कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय सामकें येवं तुजी कशी सागा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बळयले सुरेश पोचे तायें जावं उसव्या मध्ये तूं सोदो आनी सुदो सोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बळयले सुरेश पोचे तायें जावं उसव्या मध्ये तूं सोदो आनी सुदो सोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बळयले सुरेश पोचे तायें जावं उसव्या मध्ये सुदो आनी सुदो सोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोगाच्या इश्टानो आमच्या कश्टांच्या आनी आकांताच्या वेळार आमकां कोण तरी आदार दिवंक पावलो वो कोणें तरी आमकां आदार दिलो आमचो भार उणो केलो आमकां जाय. जेजून आपले आवयक आनी आवयन आपल्या पुताक सदांच एकामेकाच्या कश्टांनी सांगात दिलो. खरें म्हणल्यार पवित्र कुटुंबांत आमी एकामेकाचो सांगात पळयता. जेजू मारिया आनी जिजे एकामेकाच्या कश्टांनी आडकुळींनी सांगात दितात. पवित्र कुटुंब जावन आसा आमकां एक व्हड नमुनो. आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांनी आमी कश्टांक सांगातांक खांद मारूंक जेन्ना सांगातान कश्टांक खांद मारता तेन्ना कश्टांचो भार उणो जाता. कोविड-19 परिस्थितीन आमी एकामेकाच्या कश्टांक खांद मारूंक एकामेकाक कश्टा वेळार सांगात दिवंक ह्या तेर्सान वांटो घेतना मारयेचे देखीन आनी विणवणेन आमकां करपा मागता. सांत कात्रीन समुदायाच्या सगळ्या कुटुंबा पासत सायबणीचे मजत मागुया. आयज आमी दुखीचे गूड नियाळुया. पयलो गूड सोम्या जेजू क्रिस्त जेस्तमाच्या मळ्यार मागणे कोत्ताना आमच्या पातकां पासत रगत हुमेलो. मागणे आमी आमच्या कश्टांनी देवाची खुशी वळखून घेवंक आनी बापाक आमच्या आदाराक लागींच आसा म्हूण जाणा जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. हो खोड पिडेक सांपळ्याच्या पासत भेटुया. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं चेराय सामकें येवंक तुजी कशी सागा जा तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बळयले सुवेश पोचे तायें जावं सुव्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो चोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बळयले सुवेश पोचे तायें जावं सुव्या मध्ये सुदो आनी सुदो चोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बळयले सुवेश पोचे तायें जावं सुव्या मध्ये सुदो आनी सुदो चोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बळयले सुवेश पोचे तायें जावं सुव्या मध्ये सुदो आनी सुदो चोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बळयले सुवेश पोचे तायें जावं सुव्या मध्ये सुदो आनी सुदो चोपू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमो बापया खातीर विनती कोर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन वेळेले सर्वे स्पोचे ताये सौ सुऱ्यामध्ये सुदो आणि सुदो चौपू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन वेळेले सर्वे स्पोचे ताये सौ सुऱ्यामध्ये सुदो आणि सुदो चौपू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन वेळेले सर्वे स्पोचे ताये सौ सुऱ्यामध्ये सुदो आणि सुदो चौपू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन वेळेले सर्वे स्पोचे ताये सौ सुऱ्यामध्ये सुदो आणि सुदो चौपू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन वेळेले सर्वे स्पोचे ताये सौ सुऱ्यामध्ये सुदो आणि सुदो चौपू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. एमच्या जेजू लोक आमकां निवारणांका एमकोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या भू करून चोर करस आसल्या. दुसरो गूट पिलाताच्या राजआज्ञान सोम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचेर जेरमोड मारलें. मागणे जायतीं अपराधी आनी निअपराधी बोणकुणीत आसात. अपराध्यांनी आपले जिवीत बदलूंक आनी निअपराधी बेगीन सुटका फावो जावंक बापा लागीं मागुया. हालींच उत्तर प्रदेश हाथरस ह्या गांवांत दालीत चेडवाच्या कुंडाळ्यांनी नीट फावो जावंक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सगळे स्पोचे ताय आसा, ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उच्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसल्या. तिसरो गोड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. मागणे. आमच्या कुटुंबांनी पातकाक लागून ओस्कोत आशिल्ल्या भाव भयणां सोवे आमी दया आनी मोग दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. हो कोण आमच्या पिळेच्या कुटुंबा पासत भेटोवया. आमच्या बापा श्रींगीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बुलयले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसळ्या मोदें तूं सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गोड. सोम्या जेजू ख्रिस्त चडलो कालवा दोंगरार आपल्या खांद्यार तो बारीक खुरीस घेवन. मागणे. आमच्या गोरेब्यांनी आमकां जायते खुरीस आसात जावं बेबदिकाय झगडी भुरग्याचे प्रश्न बेकारी पिडा आदी. असले परिस्थितींत एकामेकाक सांगात दिवंक बापाची कृपा मागुया. ह्या खोंडान तरेचे कोस सोंसता तांचो उगडास करुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पवित्र ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू.
वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वैग्योती मुरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. एम म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वो सर्गात सगल्या आत्म्याक भोव करून चड ग्रोस आसल्या. पांचवो गूट सोम्या जेजू क्रिस्ताक चोडलो कुर्सार दोगा चोरा मोदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मरीच्या दिश्टी मुखार. मागणी आमी बोगसण्याची मनशां जावंक आनी आमचे बरे देखी वरवीं आमची भुरगीं बोगसण्याची जावंक बापा लागीं कृपा मागुया. इंडिया आनी चायना मदें शांती संवस्था उठपूंक ह्या कोणार सैमनीची मजत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमगोस आनी आमकां दानेन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन उरलेली सर्वेस्व जेताय आसा
उसळ्यामध्ये तू सजव आणि सजवचो पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ताईसा. उसळ्यामध्ये तू सजव आणि सजवचो पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ताईसा. उसळ्यामध्ये तू सजव आणि सजवचो पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे ताईसा. उसळ्यामध्ये तू सजव आणि सजवचो पुढचे येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर सर्गा सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसतल्या. नमान राणी कवितेची माये तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो वासो. आमी बदेशी एवेची बालकां तुका उलो माता ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शराधनी तुजी कवितेची नदर घालून तू कोणवाले आनी मोगाळ दुलोभ आंकवान मरे ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ओ पवित्र जायचे राणये आमची पसतपाक क्रिस्ताचे बसणे आमकां फावो जावच्या. शेवटाचे मागणे मोगाला बापा तुज्या पुता खातीर आनी ताणें आमचे सोडवणे पासत सोंसल्या कोश्टां पासून आमी तुका दिनवासतांव. आमचे कोश्ट जेजून आपल्याचेर घेवन आमकां सोडवून फावो केली. आमचे कोश्ट ताणें ल्हव केले. मारयेन जेजू सांगात दिलो. तिच्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दितांव. तांची देख घेवन आमी एकामेकाच्या कोश्टांनी सांगात दिवंक आमकां शिकय. कोविड-19 परिस्थितीन जायतीं जाणां आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना दुसऱ्यांच्या कोश्टांक वांटो घेतात. तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी हे मरणादीक पिडयेंतली आमकां निवार. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ताय आसूं अशें जावं. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village. इल्लोसो वेळ आमी ह्या मिसांत आयकतल्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. हें उतर हांव पयलें वाचतां.
लुकाचें शुभ वर्तमान. मागीर घडलें तें हें आपली भोंवडी करता आसतना तो एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मारी म्हणलोली एक भयण आसली. ती सुम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटांनी बारी हारपीट जाताली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडला म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन 8 बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून दोनयान म्हणलें, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण डासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. देवाचें उतर हें. पाचे उडुपकार. होच हें उतर देवाचें उतर जें आमी वाचलां तें आतां येलान देखाव्यांत आमी पळोवया. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village. And a certain woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful. Mary hath chosen that good part, which shall not be taken away from her. तो देखावो आमी पळयला. आमच्याच दोळ्या मुखार आमी हाडुया. जाता जाल्यार तुमी तुमचे इल्लोसो वेळ दोळे बंद करचे. आनीक जेजू समोज तुमगेर जेवणाक येता, कितें तूं कोतलो? भावना मार्ताचे भाशेन आमी सारके गूल आसतले, कित्याक जेजू पयले फावटी आमगेर जेवणाक येता. सगळी तयारी हांव करतलो. घर साफ करपाची, कसले रांदपाचे प्रात करपाचे, जेन्ना जेजू आयलो तेन्ना तूं खुशाल. जेजू पयलेच फावटी तुज्या घरांत आयला. आनी तूं इतलो बिजी तो पळोवन
जेजू थंयसर बसून आसा तुज्या घरांत, पूण ताका सांगात दिवपाक कोण ना, कित्याक तूं बिजी आसा ताका सर्व करपाक. आनी उपरांत जेजूचें आयकोंक कोण ना म्हूण जेजू खरेंच कोंती जाता, कित्याक तूं बिजी आसा. जेजूक जेवण तयार करपाक. आनी उपरांत जेजू येवन म्हणटा, इल्लोसो वेळ जरी तर तुवें म्हाका दिलोलो म्हजें आयकूंक, हांव अदीक खुशाल जावपाचो. पूण तूं बिजी आसा म्हज्या जेवणाची तयारी करपाक. आनी तेन्ना तुका गमता खरेंच हांवें इल्लोसो वेळ जेजूक दिवंक जाय आसलो. दुबावना हेंय गरजेचें, पूण इल्लोसो वेळ जेजूक आयकूंकूय तेंय गरजेचें. आमच्या जिविताची नदर मारी आसतना आमी जेजूक आयकूंक वेळ काडटा, वा आमी सारकीं बिजी आसा. आनी बिजी आसून आमी म्हणटा, सायबा आमी तुजेंच काम करूंक बिजी आसा. पूण जेजू आयज मार्ताक म्हणला ते भाशेन आमकांय म्हणटा, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हण तुका दासती, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला. तुळशानो जेजूक आयकूंक वेळ गरजेचो. दुबावना आमी जायतें कोत्ता, पूण इल्लोसो वेळ जेजूक आयकूंक आमी वेळ काडटा काय? जावं सकाळचें उठ्ठना, जावं रातचो न्हिदूंक वेतना, आमी जाणा जेन्ना आमी जेजूक आयकूंक वेळ करता तेन्ना उदीकूच उरपा जाणवाय आनी बळ जेजू म्हज्या जिवितांत म्हाका दिता. फकत तो रावता केन्ना हांव ताका आयकूंक वेळ करतलो. न्हय आमच्याच बऱ्याक, न्हय ताच्याच बऱ्याक, पण आमच्या बऱ्याक. तर जेजूक आमी बासावणी करुया, सायबा कितलोय बिजी पासून आसल्यार तुका आयकूंक हांव वेळ करतलो. तुवें होच बरो वांटो वेचून काडलाय म्हूण मार्ताक सांगलें. दोरेंच करूंक जेजू तूं म्हाका बोड आनी करपा म्हाका फावो कर. दिसपट्टी इल्लोसो वेळ काडूंक तुका आयकूंक
तूं म्हज्या मोतीन घाल. Burkia bukti sonya Gaya karugyeta Vismasuluneta Bapa mukaryeta Atmya sotam Bapa Musugyeta tuka Atmya sotam Bapa Musugyeta tuka बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगळ बाबरिंडो आमकां सगल्यांक देवान 24 वरां दिल्यांत आनी ह्या 24 वरां मदीं कितलीं वरां आमी देवाक दिता काय भोव करून देवाक आयकूंक हें आयज आमी आमकांच विचारुया. देगाच्या शुभ वर्तमानात जेजू म्हणटा जेन्ना मार्थान म्हणलें सायबा मारयेक म्हजे भयणीक म्हाका आदार दिवंक धाड म्हजी सोशी. पूण जेजू तिका म्हणटा मारयेन बरो तो वाटो वेंचून काडला. क्रिस्तांव आमी जाणो जितलो आमी वेळ आमी देवाक दिता आयकूंक देव केन्नाच आमचे रिणांत रावना. हो वेळ आमच्याच फायद्याक आमीच देवाची कुर्बेन वाडपाक. तर आयज हे आमी इल्लोसो नियाळ केला देवाच्या उतराचेर जिवितान आमच्या सदांच देवाक आमी आयकूंक वेळ करूंक आनी ताचेच कृपेन ताचे जाणवायेन दिसान दीस आमी बरूंक हे आमी सदां आमकां देवाची कृपा मागुया. मोगळा जेजू जायते फावटी म्हाका तुका आयकूंक दिसतालें
पूण म्हजीं कामां घरचीं कामां वो जावं दुसरीं कामां हाका लागून म्हाका वेळ मेळूंक ना. हांव म्हजेच राटांनी म्हजेच कामांनी बिजी आसलो. हे भाशेन म्हज्यांनी इल्लोसो वेळ काडून जावं तुजें उतर आयकून इल्लोसो नियाळ करूंक म्हाका जातालें, पूण हांवें अशें करूंक ना. घोड्या म्हणलां आनी केन्नाय करतलो, आयज बिजी आसा. हे भाशेन हांवें बरो घातला. पूण दुसऱ्या कामाक मोगळो जेजू हांवें वेळ केला. इल्लोसो वगत हांव टी व्ही पळयतलो, इल्लोसो वगत हांव मोबायलाचेर पळयतलो, इल्लोसो वगत हांव दुसरी वस्तू करतलो. हे भाशेन खंयचो वांटो हांवें वेंचून काडपाक जाय तें हांव विसरलां. कितें गरजेचें म्हज्या जिवितांत तें हांव विसरलां. ह्या म्हज्या बेसारम्याक लागून वा ह्या म्हज्या अस्कोत्याक लागून हांव तुजे लागीं बोगसोणें मागतां. सुमये काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमये काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर्वप्रभुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. हे मीस हांव भेटयतां जुझे फ्रांसिस्को लोबो हे आमच्या भावाचे आत्म्या पासत. तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस मनयतात, आपल्या लग्नाचो दीस, तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो म्हणून मागुया. प्रार्थुया. चोर पवित्रा आनी सासणेच्या देवा, तूं अगोणीत मोवाडेचो बाब तुजे लागीं मागतल्यांक ताका फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर आमची पातकां बोगोस आनी जी आमी मागूंक फुडें सरणाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो खरो देव, तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणेच्या आसता. आमेन. भाग्योन पावलून गालेस्करांक बरयले चिटी वेले वचप. बाबा भयणानो, आदी जुदव्याचें शास्त्र पाळटलें तेन्ना हांव कसो चलतां, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर दुमाळो दितालो आनी तिचो नाच करूंक सोदतालो तें तुमी आयकोन जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सारवना तितले हुर्बेन हांव बोल्लोलो आनी जुदेव लोक मदें म्हजे बरोबरच्यांक हांव खुशीन काडटलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कृपे उद्देशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें पडगोवचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच भूत मागिनासतना म्हजे आदी दोन दूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुसलेमाक वचनासतना अरेबियाक गेलो आनी परत दमास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रून पळोवंक जेरुसलेमाक गेलो आनी ताचे सोशी 15 दीस रावलो. सोम्याच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच दोन दूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देव हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिसिलिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुद्यांत आसलेल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान ओळखो नासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच, आदी आमकां दुमाळो दितालो तो मनीस ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाच करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगट्टा. आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडुली. म्हणया सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थावन तूं थांवती. हांव चलतां ती आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडूं दी.
साद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका मिळलाय. म्हजे सोय म्हणल्यार एक अजाप. सगळीं तुजी कर्तुत्वां अजापाची. तांचे खातीर तुका दिनवासतां. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. म्हाका गुपीत दाखोडटल्या तेन्ना आनी भुंयेच्या गोपान म्हजी कूड घडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीच्या कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. देवाची उतर आयकोता आनी पाळटा ती सगळी सुभागी. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाची एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सन्मान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सुमेचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटांनी बारी हारपीट जाताली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण म्हाका तुका कांयच पडूंक ना. आनी आत बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपाडून सुम्यान म्हणलें, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागची चो काडून घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुगळ बाबंडो लुसियानो पावारोती म्हणल्यार एक टॅनर सिंगर आसा. तुमी जर तर ऑपेरा बी पळयल्यार हो इटालियन सिंगर टॅनर सिंगर आयज बरो फेमस आसा. कित्याक ताचो ताळो मुगळ बाबंडो उंच सारको. आनी कशें म्हणटात, जेन्ना ताणें आपल्या बापायक सांगलें की म्हाका हे भाशेन गावपाचो म्हाका रूच आसा, म्हाका आवड आसा, आय लायक टू सिंग, तेन्ना मुगळ बाबंडो ताच्या बापायन खंय ताका ताच्या गांवांत एक हे भाशेन वॉयस ट्रेन करपाक आसलो ताचे सुशी व्हेलो. आनी हे भाशेन ताका ट्रेनींग दितकूच ताका जेन्ना तो ताचो वॉयस इतलो बरो म्हूण ताका ट्रेन करतकूच आख्या संवसाराक मुगळ बाबंडो तो फेमस जावंक लागलो. आनी आपलेच भितर तो म्हणटा एक फावटी बापाय सुशी वचून म्हणटा, हांव आतां कितें करूं, हांव म्हाका एक टिचर जावपाची कशी आसा, पूण कांतारूय करपाक जाय, सो कितें करूं. तेन्ना ताच्या बापायन ताका सांगलें खंय जिवितांत 2 कॉदेलांचेर केन्ना बसूंक नाका. डोंट सीट ऑन 2 चेअर्स. खंयचे एक कदेल विचून काड. दोनूय कदेलांचेर विचून तूं बसल्यार खाला पडटलो. सो तो म्हणटालो ताका, चूज, मेक अ चॉयस, वॉट इज बेस्ट फॉर यू. आनी तेन्ना लुसियानान म्हणलें, आय चूज टू बी अ सिंगर देन अ टिचर. आनी ते मेरेन ताणें मुगळ बाबंडो ताणें जायती प्रॅक्टीस केली. वरांच्या वरां प्रॅक्टीस करून हे भाशेन आयज तो एक बरो टॅनर सिंगर आसा आख्ख्या संवसाराक. तुमी जरी तर गुगलाचेर वचून पळयात, टायप केल्यार लुसियानो पावारोती म्हूण मुगळ बाबंडो ताचे कितलीं आमकां टॅनर्स ताचे ऑपेरा आयकूंक मेळटात. अशें न्हू, जिवितांत आमकां विचून काडपाक गरजेचें. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू मेक अ चॉयस. सगळेक आमकां हांव जाणां हे आमकां जण एकल्याक गरजेचें. जरी तर आमकां जिवितांत फुडें वचपाक जाय. एक ल्हान भुरगो जेन्ना वाडटा तेन्ना
एक गेनेणाचो जाता तेन्ना आवय बापूय ताका म्हणटात खंयचे तुका लायन सोदून काडपाक ती वेचून विंच मेक अ चॉयस ऑफ ए कॅरियर. कित्याक जरी तर तुजें मन एके वस्तूचेर ना, तुका जाय ती वस्तू करपाची आसात, तूं कांयच करूंक पावचो ना जिवितांत. दॅट इज इम्पॉर्टंट. आनी आयज सावन जेजू मार्ताक हेंच म्हणटा, तूं हांव तुका जे मार्तान वांटो वेचून काडलेलो आसा तो वायट न्हय. कित्याक जेजूकूय बी इल्लेशें जेवण जाय आशिल्लें ताका. पूण कित्याक जेजू मुगळ बाबून तिका मार्ता हे भाशेन उलयता म्हणटा मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला. कित्याक मार्ता वॉज डिस्ट्रॅक्टेड, शी वॉज डिस्टर्ब्ड. जी जाणां आसली जेजू म्हज्या घरांत आयला आनी हांव सगळें करता आनी ते जेजूकूच, बट हर अटेंशन वॉज नॉट ऑन जीसस एट दॅट टायम. Attention was on her sister, Mary. In a way, she wanted to put down her sister Mary. She wanted to humiliate her. आणि जेजू मुगळ बाबून हेंच म्हणटा मार्ताक, ही तुजी मिस्टेक. कित्याक तूं तुजी दिश्ट म्हजेर ना. यू आर नॉट फोकस्ड ऑन मी, बट यू आर फोकस्ड ऑन युअर डिस्ट्रॅक्शन ऑर यू आर फोकस्ड ऑन मॅरी. तर आयज मुगळ बाबरिंडो आमकां जेजू म्हणटा आयज, तुमी जाणात जेजून मारयेक म्हणलें मार्ताक, मारयेन बरो तो मोठो वांटो वेचून काडला. कित्याक म्हणटालें, मारयेन म्हज्या पांयाशी बसून म्हाका आयकूंक हो सगळ्यांतलो बरो वांटो तो वेचून काडला. मुगळ बाबरिंडो आमी जाणां आमकां जायत्यो एक्टिविटी आसात, जायती आमी कामांत बिजी आसा. पूण आयज जेजू आमकां म्हणटा जे भाशेन आमी नियाळांत येता कितलो वेळ आमी जेजूक दिता काय आयकूंक. हाव मच टायम डू वी गीव टू लिसन टू गॉड. बाय लिसनींग आय एम सेईंग नॉट एनी टॉक or not any mass, online mass, but keep aside that and just be with the Lord. कितलो आमी ओगेपणान आमी वेळ सारता. आमी जाणां जेजू मुगळ बाबरिंडो आमकां सांगूंक आमचे लागी उलोवंक रावता, पूण आमी जायते पडी म्हणटा आमी बिजी आसा, आमकां हें काम आसा, आमकां तें काम आसा, हे भाशेन आमी परो घालता. सो आयज मुगळ बाबरिंडो लेट अस मेक अ चॉयस, लेट अस मेक अ डिसिजन. अमकोच वेळ हांव जेजूक आयकूंक दितलो. एंड वेन यू मेक अ चॉयस, surely Jesus will bless you. He will bless you with His wisdom. He will bless you with His grace. तो रीच कृपा आमकां जोण एकल्याक एमी संत देवाची मागुया. निर्मळ बेटुल्या सोऱ्याची सौम्य जेसू ती गोडलोली ताचे कोण आपले मास्रोको ताणे पोजूक आमच्या आत्म्या एक करून जेजू बोले आमच्या कासाची भेट कोता बापा मानून केकाने ताच्या मानाक समोर पिता. म्हजे बाबंदूय आमचे बलिदान सर प्रभुदा देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या अन्याक्य परिसभेच्या आदारावा सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्वेस्परात तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक सोरवडेंची पवित्रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर.
हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिन वासुया. व अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सुर पवित्रा आनी सासूची देवा सुर काडी आनी सुरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडली. ताजे उद्देशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दलपा तुजी तो महिमा वाखाणटात. ताचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी परगोट्टा. पवित्र, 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश बरो सुसूंक बेच्या आदीं तेणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तूं मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमकूची. तेच परी जेवण जातूच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी तें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणजे पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर करया. सुम्या जेजू, आमी उंडो खाता आनी एका चितले पियेता, तितले फावटी तुवें बाबा नेसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर विस्तार आयले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोशेपणाचो बरबासो दर मिळ्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोजी मेळना समेस्तांक तुजे पोसुडीत तुमकां मोड पुणेक फावो कर. ह्या मिसान वांटो घेतात ते आमच्या भाव भयणाची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांगा मर देवाचे माये सांगात तिचे पती भाग्यन जुझे, भाग्यन धर्मदुता आनी सर्व काडका माळवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर पवित्र बापा, सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच देवाक जेजूक आयकूंक आमी वेळ काडूंक आनी भाशेन ताचेच कृपेन आनी जाणवायेन आमी दिसान दीस वाडूंक देवाचें बळ आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पर आसो वाडांतली आमकां निवार दोये करून जिवितांत सवस्के आमकां निसुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुणारा जेजू क्रिस्ताच्या शेणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी जुदा काकडीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ.
जो जियेतेन राजपूत चलिताय सासूच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सुनाकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगाय शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी पुढे रगवता हांव शेंगवेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडेना जावंक पूण तशें काकूतीर म्हजे आत्म्या तुजे स्कुलीक भलायकी नकत दिवं. हो जावन आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक ताका आयकूंक वेळ करूंक तूं आमकां आयज सांगता. ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगासरल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजी सोरशिलो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी. दयाल देवा सगली रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमची मागणी दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. रावया. प्रार्थना. सर्वविधा देवा आमचे मोगण बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दोसकायन बरो आनी आमच्या क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन जेजूक आयकूंक वेळ काडूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu म्हाका तुजी गरज सुके जमनीक जशें उदक उच्या दिव्याक बोल बेजलेचें योद्रा सोलूंक बोलुबेचें तुझे बोकर म्हाका जिवीत Noble Jesus, ani podvi, tuce bokor magna jivit. Noble Jesus, ani podvi.
जंय हांव आसा जंय हांव भोंवता